सगळ्यांक म्हजो नमस्कार. म्हजें नांव गीता वेलिंगकर आनी हांव विशय तज्ञ गृहविज्ञान विशयान कृषी विज्ञान केंद्र हांगा कार्यरत आसा. आमचें ऑफिस जें आसा तें दक्षिण गोव्यान आसा, मडगांव. तर आजचो जो आमचो विशय जावन आसा तो म्हणल्यार अणसां. अणसां ही एक फायदेशीर फळ जावन आसा आनी गोव्यान ताजी लागवड घेवप म्हणल्यार आमकां सगळ्यांकूच खबर आसा की जशे मे म्हयनो येता किंवा जून म्हयनो येता आमकां रस्त्याच्या वाटेन सगळीं अणसां विकून दवरिल्लीं मेळटात आनी लोक आवडीन ती विकत घेतात. तर आज आमी जाणून घेवया की ताजी लागवड कशी करतात. चडशे आमी पळयत जाल्यार फोंडा ह्या तालुक्यान अणसांची लागवड चड घेतली वता. कुंकळे, केरी, सावयवेऱ्यां ह्या सारकेल्या वाठारांनी. आनी आतां आमची गांवठी अणसांची लागवड जी आसा ती फक्त लोकल वरायटी न वापरता दुसऱ्यो बऱ्यो वरायटीज जश्यो जायंट क्वीन किंवा जायंट क्यू किंवा क्यू अश्यो वरायटीज ज्यो आसा त्यो वापरूनय आमी लागवड ताजी करूं शकता. तें आमी फुडें पळोवया. अणसां आमकां सगळ्यांक खबर आसा की तो जीवनसत्वांचो बरो स्रोत जावन आसा. जीवनसत्व अ, ब आनी क ही तातूंत भरपूर प्रमाणान आमकां मेळटा. तशेंच वेगवेगळी क्षारां जी आसात जशें की कॅल्शियम आसा, मागीर मॅग्नेशियम आसा, पोटॅशियम आसा, आयर्न जेका आमी लोह म्हणटा, जे आमचे रगत वाडोवपाक मदत करता, तेंय भितर भरपूर प्रमाणान आसता. तशेंच तातूंत ब्रोमेलिन नांवाचें एक पचन एन्झायम हाचोय स्रोत जावन आसा. म्हणजे आमच्या पचनाक बऱ्या पद्दतीन पचन क्रिया जी जावपाक जाय ताच्या खातीर हे ब्रोमेलिन आमकां मदत करता. आतां अणस आमी जे ताजें खावपा खातीरूच वापरनात तर ताजे पासून हेर जिन्नसूय आमी तयार करूं शकतात. आनी गोव्यान आमी पळयतात की वेगवेगळे महिला बचत गट आसा, सेल्फ हेल्प ग्रुप्स आसा किंवा थोडे फार्मर्स प्रोड्युसर कंपनी आसा, फार्मर ऑर्गनायझेशन आसा, हांच्यांनी हाज्या पासून वेगवेगळे जिन्नस विकून ताज्या पासून उद्योग करूं येता. तर कॅनिंग ही जी एक पद्दत आसा ती वापरून म्हणजे जातून साखरेचें द्रावण वापरतात आनी तातून अणसां जी आसात ती स्लायसीस करून कापून हवाबंद डब्यान ते पॅक करून दवरतात. आनी हे आमकां वर्सभरूय आमी वापरूं शकतात. म्हणजे केक आसा, आयस्क्रीम आसा किंवा वेगवेगळ्यो सॅलड्स आसा, हातून आमी एक कॅन्ड अणसां जी आसा ती वापरूं शकतात. तर फुडें पळोवया की अणसांच्यो जाती. तर अणसांच्या जातीचें वर्गीकरण 3 गटान केल्लें आसा. एक म्हणल्यार केएन जे फिलिपिन्स, ऑस्ट्रेलिया, साऊथ आफ्रिका, मेक्सिको हांगा ह्या राज्यांनी ह्या देशांनी हाजी लागवड चड प्रमाणान केली वता. आनी आमकां बाजारान आमी आतां पळयता आसतली म्हणजे लांबट आकाराची जी आमकां अणसां दिसतात किंवा सिलिंड्रिकल आमी नलिकाकार म्हणूया ताका, आनी ज्यांचे दोळे जे असतात किंवा काटे आमी म्हणूं येता ते पसरट असतात, रुंद आनी सपाट असतात आनी फळ जें आसा ते 2 ते 3 किलो वजनाचें आसता. तर हे अणस जे आसा, ह्या जातीचे अणस जे आसा ते एकदम म्हणजे हळडुळ्या रंगाचे भितरल्यान आसता, फर्म आसता आनी तातून रस भरपूर आसता. हे आमी कॅनिंगाक शक्यतो वापरतात. आनी दुसरी जी जात आसा म्हणजे हाज्योच दुसऱ्यो संकरीत जाती ज्यो आसा, प्रजाती ज्यो आसात त्यो म्हणल्यार क्यू वरायटी जे फायबरलेस आसा, म्हणजे तातून सुतां दोरे जे असतात ते कमी प्रमाणात असतात, खूप गोड असता आणि खूप ज्युसी असतात. तशेंच जायंट क्यू ही एक वरायटी केएन ह्या गटान पडटात. मागीर दुसरी गट जो आसा तो म्हणल्यार क्वीन किंवा राणी अणसां आमी जाका म्हणटात. तर ही भारतान, ऑस्ट्रेलिया आनी साऊथ आफ्रिका ह्या सारकिल्या देशांनी लागवड हाजी केली वता. तशेंच हे फक्त फळ म्हणजे ताजें फळ खावपा खातीर हाजी लागवड केली वता. हे कॅनिंग किंवा ज्यूस हे करपाक इतलो ताजो वापर जायना, पण फ्रेश कन्झम्पशन खावपा खातीर ही जात जी आसा ताजी लागवड केली वता. आकारान ल्हान आसता कंपेर्ड टू आमची जायंट क्यू किंवा क्यू वरायटी जी आसा, आनी ताजे डोळे जे असतात ते टोकदार असतात आनी हाजो चव जी असता ती एकदम गोड असता. ज्युसाचें प्रमाण जें आसा तें कमी असता ह्या जातीन. आनी वरायटीज हाज्यो ज्यो आसात त्यो म्हणल्यार मॉरिशियस, विक्टोरिया, जेम्स क्वीन किंवा कॉमन रफ अश्यो वेगवेगळ्यो प्रजाती हातून आमकां दिसून येतात. मागीर तिसरो गट जो आसा तो स्पॅनिश. आतां रेड स्पॅनिश म्हणून ही कॉमन किंवा आमी लोकली जी लागवड अणसां केल्ली वता गोव्यान ती ह्या जातीच्या अंडर पडटात आनी ही फक्त फ्रेश फ्रूट खावपा खातीर म्हणजे हाजी लागवड केली वता. तशेंच हाजी मदली कोर जी आसा, मदली माव जी आसता ती फायब्रस आसता आनी मोठी आसता आनी मातसो एसिडीक फ्लेवर ताका आसता, म्हणजे आमटसाण मातशी चड आसता. तर हाज्यो वरायटीज ज्यो आसात त्यो मेस्मेरा म्हणून आसा, सिंगापूर स्पॅनिश म्हणून आसा,
तर फुडें आतां जाणून घेवया हाजी लागवड कशी करची. आमकां सगळ्यांक खबर आसा अणसाचें झाड आमी पळयल्लें आसा, म्हणजे कांटेदार आसता, टोकदार पानां असतात आनी हार्डी म्हणजे दाट हाचें झाड आसता हें. आनी गोंयचें क्लायमेट जें आसा तें एकदम ताका सुटेबल आसा, म्हणजे 20 ते 32 डिग्री टेम्परेचर, ह्या टेम्परेचरान ते बऱ्या पद्दतीन आमी ताची लागवड घेवं शकता. आतां हळूहळू आमचें तापमान जें आसा तें वाडत वता, तें वेगळी गजाल, पण तरी हातून आमी अणसाची लागवड जी आसा ती बऱ्या प्रकारे घेवं शकता. अणसां जी आसा ती फक्त खुल्या शेतान आमी ताजी लागवड करूं शकता अशें ना, पण कोणाच्यो माडाच्यो बागायती आसात, माड लायिल्ले आसा किंवा मसाल्याची बी झाडां खंय लायिल्लीं आसात जाल्यार, किंवा कुळागरांनी सुद्दां झाडां मदीं आमी तें आंतरपीक म्हणून घेवं शकतात. तर हातून कितें जाता की अतिरिक्त आमकां उत्पन्न मेळटा, म्हणजे नाल्लां बरोबरूच किंवा मसाल्याच्या पिका बरोबरूच आमकां अणसां पासून अतिरिक्त उत्पन्न मेळटा. तशेंच जो जागो वेस्ट जाता ताजोय वापर हातून केलो वता. तर तुमकां हांवें म्हणलें की लोकल कल्टिवेशन किंवा लोकल कल्टिवर जी वरायटी गोव्यान लायतात ती रेड स्पॅनिश ह्या ग्रुपान पडटा. आनी हाका म्हणटा आसतना आमी रेटोन क्रॉप्स म्हणटात, म्हणजे एकदां अणसाचें झाड लायलें की तें तशेंच दवरप, म्हणजे दर वर्सा तें काडून बदलप अशें नासता. गोव्यान जी पद्दतीची लागवड घेता ताका रेटोनिंग म्हणटात. म्हणजे एकदा झाड लायलें की 2-3 वेळा आमी त्याच पिकांतल्यान ताजें उत्पन्न जें आसा तें घेतात. आनी हातून कितें जाता की आमकां जें यील्ड मेळपाक जाय, जें उत्पन्न मेळपाक जाय तें कमी कमी जायत वता. म्हणून हें कमी करपा खातीर आमी, म्हणजे ICR आसा, भारतीय अनुसंधान कृषी केंद्र जें आसा ओल्ड गोवा, तशेंच शेतकी खातें जें आसा हांच्यांनी जायंट क्वीन मॉरिशियस ही वरायटी जी आसा ताजेंय उत्पन्न घेवन पळयल्लें, म्हणजे कंपेर्ड टू आमची लोकल वरायटी. म्हणजे ह्या तिनूय वरायटी मध्ये खंयची आमकां चड उत्पन्न मेळून दिवं शकता हाच्या खातीर हाजो परफॉर्मन्स स्टडी केल्लो गेलो. मागीर आमी पळयत जाल्यार हाजी लागवड करपाक तशें खूब कठीण ना. तुमकां हांवें सांगलें की झाडांच्या मदीं चर मारून आमच्यान 2 मेऱ्यांनी हें लावूं शकता आमी. 2 झाडां मदीं डिस्टन्स जो आसा, म्हणजे समजा आतां माडाच्या बागायतींनी आमी लायलें जाल्यार 2 माडां मदीं 8 मिटराचें अंतर आसता. आनी तशेंच एक चौकट जी आसा ती 8-8 मिटराच्या अंतराचेर आसता. आनी ह्या मदीं आमी एक 4 मेरो ज्यो आसा ह्यो अणसाच्यो आमी लावं शकतात. म्हणजे 20 पायनॅपल अणसाची सकर्स जी आसात किंवा ताज्यो फाटे जे आसात ते आमी हातून लावं शकतात 8x8 मिटराच्या डिस्टन्सान. मागीर आयडियल टायम, बरो टायम जो आसा ताका रोवपा खातीर तो म्हणल्यार एप्रील आनी मे किंवा ऑगस्ट ते ऑक्टोबर. म्हणजे फळ जे आमकां दिता तें पावसाच्या दिसांनी मेळपाक जायना, कित्याक तातूंत मागीर उदकाचें प्रमाण चड जाता. ताजे खातीर आमी हाजी लागवड जी आसा ती एप्रील ते मे किंवा ऑगस्ट ते ऑक्टोबर ह्या म्हयन्यांनी घेवची. मागीर तुमकां सांगलें हांवें की हातून आमी जी चर मारतात, ट्रेंचीस जाका म्हणटात, ती आसा ताजी रुंदाय जी आसा ती 90 सेंटीमीटर आसूंक जाय, लांबाय जी आसा ती 3 मिटर आसूंक जाय, आनी 2 चरी मदीं एक 60 सेंटीमीटर किंवा 2 फुटाचें अंतर दवरचें पडटा. म्हणजे ताजी पानां जी आसात ती सगळे कडेन पसरतात, सो ताका लागून आमी एक 2 फिटाचें अंतर हातून दवरचें. मागीर तें लायता आसतना आमी फायटलॉन नांवाचें जें कॅमिकल आसा, फर्टिलायझर जें आसा तें आमी वापरपाक जाता. म्हणजे लागवड केल्या नंतर 1-2 आठवड्यांनी. कित्या खातीर तर नॉर्मल आमचें तण येता किंवा नाका आशिल्लीं झाडां जी वाडटात, नण्णी जी वाडटात, ताज्या खातीर हें फायटलॉन आमी वापरतात. मागीर बाकीची जी खत किंवा सारें जें आमी वापरतलीं तें म्हणल्यार युरिया आसा, सिंगल सुपर फॉस्फेट आनी म्युरेट ऑफ पोटॅश, म्हणजे जाका आमी NPK म्हणटात, नत्र, स्फुरद आनी पलाश. तातूंत वेगवेगळीं आसा, संपूर्णा म्हणून मेळटा, संपत्ती म्हणून मेळटा, ते तुमकां गोवा बागायतदारान सबसिडीचेर उपलब्ध आसता. तर समजा तुमी 1 हेक्टर किंवा 10,000 स्क्वेअर मिटर कोणाचें शेत जर आसत जाल्यार ताका 600 किलो आमकां नत्र जाय, म्हणजे युरिया, 600 किलो फॉस्फरस जाय आनी 600 किलो पलाश किंवा पोटॅश जाका आमी म्हणटात तें आमकां जाय पडटा. आनी हें एकदम घालप न्ही, तर स्प्लिट डोजीस, म्हणजे वेगवेगळ्या म्हयन्याचेर आमी ताका हें डिवायड करून घालचें पडटा. म्हणजे झाड लायल्या नंतर 2 म्हयन्यांनी, 4 म्हयन्यांनी, 6, 8, 10, 12 आनी 14 म्हयन्या पर्यंत जेन्नाचें हें झाड जाता तेन्ना ह्या झाडांक आमकां हे स्प्लिट डोसीस दिवचे पडटात.
तसेच जेन्ना रेटून क्रॉप्स आमी म्हणटात, म्हणजे एकदा झाड लायिल्लें आसा तेच 3-4 वर्सां आमी ताज्या पासून उत्पन्न घेतात. तर हाकाय सारें जें दिवपाचें आसता तें 2 डोसांनी दिवप आसतात. म्हणजे एक तर बिफोर फ्लावरींग, म्हणजे ताका फूल जेन्ना धरता त्या टायमार ताचे पयलीं थोडे ते पयलीं हें सारें दिवचें पडटा. आनी एक दुसरो डोस जो आसा तो जेन्ना फळ ताका जाता, म्हणजे एक 8 ते 10 म्हयन्याचेर आमकां दुसरो डोस ताका दिवचो पडटा. मागीर तुमकां जी ट्रायल घेतली गेली पयलीं, म्हणजे एक 2003 किंवा 2004 ह्या काळान वेगळ्या व्हरायटीची, म्हणजे तुमकां सांगलें हांवें जायंट क्यू आसा, मॉरिशियस व्हरायटी आसा, हे आमच्या लोकल व्हरायटी बरोबर कंपेर केले गेले. तेन्ना ही झाडां जी आसा ती सप्टेंबरान तांणी लायिल्ली आनी ताजें हार्वेस्टिंग, म्हणजे फळ तयार जावन ती फळां काडली ती नोव्हेंबर-डिसेंबर, म्हणजे ताज्या फुडल्या वर्सा, म्हणजे झाड जेन्ना 13-14 म्हयन्याचें जाता तेन्ना तें हार्वेस्टिंगाक येता. म्हणजे तशें पळोवंक गेल्यार आमकां एकदां अणसाचें फाटो आमी लायलो काय मागीर ते फुलपा खातीर 14 म्हयने ते 15 म्हयनो हे काळ वता. मागीर ताजें फूल धरपाचें जे पिरियड आसा तो म्हणल्यार 10 ते 12 म्हयन्याचेर आसतात. ताज्या नंतर फ्रुट्स मॅच्युअर जावप, म्हणजे एकदां फूल धरलें काय मागीर फळ हळू मोठें जावपाक लागता. त्या हाजो कालावधी जो आसा तो 5 म्हयने किंवा टोटल आमी जेन्ना धरता तेन्ना 16 ते 17 म्हयन्याचेर आमकां फळ जें आसा, अणस जें आसा तें तयार जाता. मागीर अशें म्हणलें वता की आमची जी लोकल व्हरायटी आसा ती शाय बेरर आसा, म्हणजे एक तर लेट जाता. जेन्ना ह्यो तिनूय व्हरायटीज कंपेर केल्यो गेल्यो तेन्ना क्वीन मॉरिशियस ही व्हरायटी जी आसा ती पयली जाली, मागीर जायंट क्यू जाली आनी लोकल व्हरायटी जी आसा ती मातशी लेट जाली आनी कमी उत्पन्न मेळ्ळें आमकां. म्हणटकच आमी जे स्ट्रॉंगली सजेस्ट करता तें म्हणल्यार ताजी तुमी जायंट क्यू किंवा क्वीन मॉरिशियस ह्यो व्हरायटीज ज्यो आसा ताजी लागवड घेवची. ह्या सगळ्या कालावधीक, म्हणजे झाड लावपा पासून फळ येपर्यंत 1-2 वर्सांचो काळ सहज वता. तेन्ना आमकां मातसो तातूंत धीर धरचो पडटा. आनी मागीर फ्रूट सायज जी आसा, फळाची सायज जी आसा ती रेटून क्रॉपिंगाक कितें जाता, दर वर्सा ती कमी कमी जायत वता. म्हणजे दुसऱ्या वर्सा आमी जेन्ना पळयता उत्पन्न जेन्ना घेता तेन्ना एक 40 ते 50% त्या फळाची सायज जी आसा ती कमी जाल्ली आसता. ताका लागून आमी लोकल व्हरायटी जी आसा ती डेफिनेटली आमी ताजी लागवड घेवची किंवा ते टिकोवन दवरचें. पण आमकां जर उत्पन्न तातूंतल्यान चड मेळपाक जाय जाल्यार बऱ्यो जाती ज्यो आसात त्यो आमी घेवपाक जाय. आतां आमी हातूंतल्यान पळोवया की आमकां अतिरिक्त उत्पन्न कितलें मेळूं शकता. ह्या बऱ्या पद्दतीच्यो जाती जेन्ना आमी वापरल्यो तेन्ना आमकां 49 ते 50 टन पर हेक्टर अशें उत्पन्न मेळ्ळें आनी तातूंतल्यान 8 रुपया पर केजी एवरेज असो होलसेल प्रायस फळाचो, अणसाचो जेन्ना धरलो तेन्ना एक सहज आमकां 3 ते 4 लाख रुपया तातूंतल्यान उत्पन्न मेळ्ळें. अतिरिक्त उत्पन्न आमी जाका म्हणटलीं. नाल आसा किंवा मसाले आसा हाजे बरोबर 3 ते 4 लाख रुपया अधिक उत्पन्न आमकां मेळ्ळें. मागीर रेटून क्रॉप जेन्ना आमी घेतलो तेन्ना पयल्या वर्सा आमकां 2 ते 3 लाख उत्पन्न आनी तिसऱ्या वर्सा 1 ते 1.5 लाख सुमार आमकां उत्पन्न ताजें मेळूं शकता. यील्ड किंवा प्रोडक्शन जें आसा तें डेफिनेटली कमी जातलें, म्हणजे एक 36 ते 37 टन आनी तिसऱ्या वर्सा जें आसा तें 16 ते 18 टन. मागीर एकदां फळ हार्वेस्ट केल्या नंतर मागीर त्या झाडाचें कितें करप असोय प्रश्न पडटा. म्हणजे ताजी पानां भरपूर वाडटात, तर ही पानां जी आसा ती आमी वेगवेगळ्या प्रकारे वापरूं शकतात. म्हणजे कंपोस्टिंग, ताजेंच तीच पानां कापून ताजें कंपोस्टिंग केलें झाडां खातीर, सारें तयार केलें, किंवा बायो इथनॉल आमी तातूंतल्यान एक्स्ट्रॅक्ट करूं शकतात. तर फळा बरोबर आमकां पानांचोय उपयोग करपाक मेळटा. मागीर अणसाच्या लागवडी खातीर जमीन कशी तयार करप. प्लांटिंग मेथड जाका आमी म्हणटात किंवा लँड प्रिपरेशन, हाका आमी जागो जो आसा तो बऱ्या पद्दतीन खणून घेवचो. मोठमोठे फातर जे आसा ते कुशीक काडून दवरचे. माती जी आसा ती भुसभुशीत करून घेवची आनी जाय आशिल्ल्या साऱ्याचो डोस जो आसा तो मातयेन मिक्स करून खड्डो खणून, म्हणजे 60x30 सेंटीमीटर ह्या स्पेसिंगान जर आमी हे सकर्स किंवा फाटे जर लायले चरींनी जाल्यार आमकां एक 43 ते 44 हजार झाडां आमकां पर हेक्टर अशी लागतात.
जेन्ना आमी ओपन फिल्डान फक्त अणसाचेच जर पीक घेवपाक सोदता जाल्यार, ना जाल्यार माडाच्या बागायतींनी किंवा इवन काजू आसा, दोंगराचेर आमचो स्लोपी एरिया आसता तेन्ना त्या दोंगराच्या काजूच्या झाडां मदीं आमकां एक सहज 20,000 झाडां जी आसा पर हेक्टर आमी लावंक शकता. मागीर हाका सारें हांवें तुमकां ऑलरेडी सांगलें, म्हणजे नत्र, स्फुरद आनी पलाश आमकां जाय. तशेंच हाका वेगळी जी ऑपरेशन्स आसात, म्हणजे फक्त सारें घातलें आनी जालें अशें ना, तर हाका अर्दींग अप म्हणजे मातयेची भर दिवप, चड करून रेटून क्रॉप जेन्ना आसता त्या टायमार हें अर्दींग अप आमी करपाचें आसता. मागीर मल्चिंग किंवा एक ताका आच्छादन दिवप, म्हणजे जी नाका आशिल्ली नडणी जी आसा ताजी वाड रोखपा खातीर आमी पानां वापरून किंवा इवन सोण्णां जर आसत जाल्यार ती अणसाच्या झाडा भोवती अशी सारखी मांडून दवरप, म्हणजे नडणी जी आसा ती कमी जातली. तशेंच तातूंत मातयेंतलें उदकाचें प्रमाण जें आसा, मॉइश्चर जें आसा तें कन्जर्व करपाक आमकां मदत जाता. मागीर नडणेची काळजी कशी घेवप, म्हणजे नडणी जर चड येवपाक लागली, अणसाची पानां जी आसा ती काटेरी असतात, त्यामुळे नडणी काडप मातशें कठीण जाता. तेन्ना आमी ग्लायफोसेट हे केमिकल वापरून स्प्रे करूं शकता ताजो, म्हणजे एक 4 ते 5 ml पर लिटर, किंवा डायरॉन म्हणून एक बाटली मेळटा ती 2 ते 4 ml पर लिटर अशें आमी वापरूं शकतात. मागीर कशें आसा की अणसाचें आमकां उत्पन्न जें आसा तें चड घेवपाक जाय, चड पीक आमकां मेळपाक जाय म्हणून, किंवा चड मातशें बेगीन मेळपाक जाय, कित्याक 1 वर्साचो कालावधी सहज वता. तर हें मातशें कमी करपा खातीर आमी वेगवेगळे ग्रोथ रेग्युलेटर्स जे आसा ते वापरूं शकतात. जशें एथ्रेल आसा, म्हणजे फुलां जेन्ना धरपाक लागता, ताजें फूल बेगीन धरपाक जाय जाल्यार हे एथ्रेलचो स्प्रे जो आसा तो आमी करपाक जाय. आनी एथ्रेल, मागीर ताजे बरोबर युरिया आसा आनी सोडियम बायकार्बोनेट, हाजो स्प्रे दिलो काय एक 90% ताजें फ्लावरींग जें आसा तें बऱ्या पद्दतीन जाता आनी आमकां फळ जें आसा तें बऱ्या क्वॉलिटीचें आनी बेगीन मेळटा. म्हणजे सहज 1000 झाडां जर आमी घेतलीं जाल्यार ताका 50 लिटर हें आमकां सोल्युशन जाय पडटा. हें जालें सगळें आमची म्हायती जी आसा ती लागवडी बद्दल जाली. आतां ताजें व्हॅल्यू एडिशन किंवा मूल्यवर्धन, जेन्ना आमी फक्त फ्रेश फ्रूट म्हणजे ताजें फळ खावपा खातीरूच विकतलीं अशें ना, एकदां आमचें प्रोडक्शन खूब जाता, पीक आमकां भरपूर मेळटा, तर होलसेलान दिलें जाल्यार रेट कमी मेळटा. ताज्या खातीर आमी अणसां पासून वेगवेगळे जिन्नसूय तयार करूं शकता, मूल्यवर्धीत पदार्थ तयार करूं शकता, जशे की स्क्वॉश आसा, सरबतां आसा, मागीर लोणचीं आसा, गोड लोणचें जावं किंवा तिखट लोणचें जावं, किंवा चटणी जावं, ह्या सारकिल्ले पदार्थ जे आसा, जिन्नस जे आसा ते करून आमी योग्य त्या पद्दतीन पॅक करून ते मार्केटान हाडचे, म्हणजे हाजेर आमकां एक 2 ते 3 पट आमी पयशे जे आसा ते आमकां उत्पन्न मेळूं शकता. तुमकां सांगपाचें म्हणल्यार अणस जें आसा हें गोव्या खातीर एकदम सुटेबल असो क्रॉप जावन आसा, आनी तुमचे कडेन सगळ्या कडेन मागणी आसा की तुमी थोडो जरी जागो आसलो तरी एकदां हाजी पिकावळ जी आसा ती घेवन पळोवची. तर इतलें सांगून हांव म्हजे आजचे हे 2 शब्द तुमकां थांबयता. धन्यवाद.